झोन चेंजिंगाचे तुमचे मतदारसंघा पावला 80,926 स्क्वेअर मीटर आहे. 39A माझ्या मतदारसंघातलो आहा पयलीं ऑलरेडी आज हांवूय मिनिस्टरांनी उलयला तें जावचें ना हांवें सांगलां कारण तेंच्यांनी पळयलां काय ना तें म्हाका खबर ना. दॅट इज अ व्हॅली एक्चुअली इट जस्ट क्लोज टू द हांव आत्तां मिनिस्टरांनी उलयलां आनी फाल्यांच्या भितर प्रोविजन सुद्दां विड्रॉ करता. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. भारतीय राजकारणात असे कांय फुडारी जावन गेले जांची इमेज लार्जर दॅन लायफ म्हणटा तशी आशिल्ली. तांची तत्वां वेगळी आसली, तांचे प्रिंसिपल्स वेगळे आशिल्ले. एकदां अशें दिसतालें की ते खूब हार्श आसात, एक्स्ट्रीम आसात. मात हे फुडारी आपल्या मताचेर मात ठाम आसताले आनी म्हणून ते येदे व्हडले लार्जर दॅन लायफ येदी तांची इमेज जाली. आनी तातूंतलेच एक भारत वर्षातले एक नामनेचे वादग्रस्त तितलेच व्हडली फॅन बेस आशिल्ले आनी आपल्या तत्वांचेर ठाम रावपी अशे फुडारी राजकीय नेते भारतांत जावन गेले ते म्हणजे सर्गेस्त बाळासाहेब ठाकरे. ते सदांच म्हणटाले की असली तांचो टिपिकल ठाकरे शब्द आसतालो तो आतां हांव घेना. असली डॅश डॅश लोकशाही हांव मानिना म्हणून आनी ते थेट आपली मतां उक्तायताले. आतां बाळासाहेब ठाकरे लोकशाही बद्दल तांचें मत हाजेर हांव कित्याक गोंयांत उलयता काय असो प्रश्न तुमकां पडला आसतलो आनी पडटलो, साहजिकूच आसा. मात ताका कारणूय तशेंच आसा. काल बुधवारा कॅबिनेट जाता आनी कॅबिनेट जाली काय मुख्यमंत्री कॅबिनेटान जाल्ले निर्णय सांगता आनी मागीर पत्रकारूय तांकां जे काय हॉट टॉपिक्स आसतात, ऑन गोईंग टॉपिक्स आसतात ताचेर तांकां प्रश्न विचारतात. असोच प्रश्न पत्रकारान सगळें ब्रिफींग कॅबिनेटाचें जाल्या उपरांत तांकां विचारलो तो म्हणजे 39A बद्दल. आतां 39A हें कितें हें म्हाका सांगपाची तुमकां गरज ना. 39A हें TCPचें एक वादग्रस्त कलम जाचेर व्हडलें आंदोलन जालें, व्हडल्यो घडामोडी घडल्यो, गोंयभर ताका विरोध जालो. पेडणे ते सत्तरी ते तेवटेन काणकोण असो चौफेर गोंयच्या वाठारांनी हाचे ह्या 39A पडसाद जे आसा ते आमकां दिश्टी पडले. त्याच संदर्भात काल मुख्यमंत्र्यान पत्रकारांक प्रश्न विचारल्या उपरांत ताका जाप दिली ती म्हणजे 39A अंडर सांखळे मतदारसंघात जे एक कन्वर्जन जाल्लें मोठ्या प्रमाणात जमीन लागीं 80,000 स्क्वेअर मीटर आनी थोडी मायज हें कन्वर्जन 39A अंडर जाल्लें आनी तें आपूण संबंदीत मंत्र्याक रद्द करचें असो आदेश दिला किंवा ताका सांगलां, फोन करून सांगलां, ताका तशें सांगलां अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आनी मुख्यमंत्र्यान एक विधान केलें की ते थंय गेल्ले तरी काय पळोवपाक असो डावट स्वता मुख्यमंत्र्यान उपस्थित केलो. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण ते मंत्र्याक कॅन्सल करपा लायला बेगिनांतल्यान बेगीन म्हणून. आनी आतां तें नोटिफिकेशनूय आयलें ह्या जमनीचें सांखळे मतदारसंघात मुख्यमंत्र्याच्या 39A अंडर जी जमीन कन्वर्जनाक घातिल्ली मुख्यमंत्र्यान हें सांगलें की प्रोविजनल सुद्दां आसा जाल्यार ती आपूण कॅन्सल करपा लायल्या. आनी आयज तें नोटिफिकेशनूय आयलें म्हणजे मंत्री तुमचोच, सेक्शन हें वादग्रस्त हाडलाय तुमीच, सरकारूय तुमचेंच आनी तुमच्याच मतदारसंघात ताचो वापर करून 80,000 स्क्वेअर मीटर आनी मायज थोडी जमीन कन्वर्ट जावपाच्या म्हणजे झोन चेंज जावपाच्या प्रक्रियेन आशिल्ली. हेका म्हणपाचें कितें? आनी म्हणून म्हाका बाळासाहेब ठाकरेच्या त्या वाक्याची याद आयली की ही असली लोकशाही आपूण केन्ना मानिना म्हणून. आनी ही मुख्यमंत्र्यान हें विधान केल्या उपरांत आतां तो नोटिफिकेशन तें सरकारान काडल्या उपरांत म्हाजे तकलेन प्रश्न पडपा लागले की ह्याच 39A धरून गोंयान न भूतो न भविष्यती अशें आंदोलन जालें आझाद मैदानाचेर. जे मुख्यमंत्र्यान सांगलें कॅन्सल करपाक तीच मागणी आरजीचो आमदार विरेश बोरकार करतालो. सरकार ती मानिना म्हणून ताका TCPच्या ऑफिसान वचचें पडलें. लोकूय मागीर गेले, थंय ताका ओडून काडलो. अक्षरशा सामको फरफटत म्हणटात तसो ताची तकली ताचे हातपाय सारके ओडून धरून ताका भायर काडलो. कित्या खातीर? तो 39A अंडर ताज्या मतदारसंघांत जी कन्वर्जनां जाल्या ती
और प्रोविजनल हे अप्रुवल दिल्या ती कॅन्सल करची हेच तो मागतालो. आता जेन्ना संबंधित मंत्री विधानसभेन सांगता की 39A हे सामान्य लोकांच्या बऱ्या खातीर आपूण हाडला, जाल्यार आता हे 80,000 स्क्वेअर मिटर इतली जमीन जी आता ही कोण कन्वर्ट करतालो तो खंयचो सामान्य मनीस आशिल्लो काय, हो प्रश्न आता सगळ्या गोंयकारांक पडला आसतलो. म्हणूनच हो प्रश्न पडलो की लोकशाही म्हणजे कितें. त्या 39A जो प्रोटेस्ट चलतालो त्याचेर लोक मागीर आक्रमक जाले, ते मंत्र्याच्या घरा कडेन गेले. तेन्ना सरकारान, मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांनी पोट तिडकीन विधानां केली की मंत्र्याच्या अशा एका घराचेर वचप हें बरोबर न्ही, नैतिकतेक धरून न्ही, प्रिंसिपलान बसना, अशे व्हडले व्हडले शेरमाव सरकारान सांगले. काय विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी हरकत घेतली ह्या कृतीक, हो तांचो विचार आसलो. पूण मुळान तेंची मागणी तीच आशिल्ली की 39A हें कॅन्सल करप. मागीर तेन्ना इतले ओडून ताणून सरकारान धरले कित्याक? तेन्ना मुख्यमंत्र्याक हें कळुना की 39A हें कितलें घातक आसा म्हणून. आनी आपल्या मतदारसंघान जेन्ना 39A पावले तेन्ना तूं एकाच झटक्यान काल उलयतना सांगलें की आपूण तें पत्रकाराच्या प्रश्नाच्या दुसऱ्या मिनटाक, दुसऱ्या सेकंदाक मुख्यमंत्र्यान जाप दिली की आपूण तें कॅन्सल करपाक लायला म्हणून. मागीर विरेश बोरकार किंवा ते आंदोलनाक बशिल्ले लोक किंवा ते आंदोलनाक तेंको दिवपी लोक जे मागताले तेतून कितें चूक आसलें हो प्रश्न पडटा. सांखळे मतदारसंघान जाले म्हणून तूं तें सांगलें की आपूण कॅन्सल करपाक लायला. मागीर विरेश तेच मागतालो न्ही, आपल्या मतदारसंघान जालां तें बंद करचें किंवा तें कॅन्सल करचें म्हणून. हातून चूक कितें आसली? कितलेशे दीस तें आंदोलन चल्लें ह्या एका गजालीक लागून, आनी मुख्यमंत्र्यान एका सेकंदान आदेश दिलो आनी आपल्या मतदारसंघातले जे प्रोविजनल कन्वर्जनाची प्रक्रिया सुरू जाली 39A अंडर ते कॅन्सल करपाक लायले, ताजें नोटिफिकेशनूय काडलें. म्हणजे तुम्ही विरोधकांच्या मागण्यांक किंवा लोक ज्यो मागण्यो करता तेन्ना तुम्ही तांकां भीक घालिना, आनी जेन्ना तुमचेर जेन्ना कितें येता तेन्ना तुम्ही ते कॅन्सल करपाक लायतात किंवा अशे तरेन ते निर्णय घेतात. सो ही कसली लोकशाही होच प्रश्न म्हाका पडलो. सो तेन्ना जे हे सरकार बोवाळ मारताले, ह्या सरकारान केसी घातल्यो लोकांचेर, आंदोलकांचेर. म्हाका दिसता ह्यो आतां कोणाचेर केस घालपाची? तेन्ना तुमी सगळ्या वेवस्थेक वेठीक धरले, सगळे पुलीस यंत्रणा वेठीक धरली, लोक हे सगळे हांगाच्यान थंय गेले. हाका म्हाका दिसता ते लोक जबाबदार आतां तुमी तांकां म्हणपाक शकता काय कितें? कारण मुख्यमंत्र्याचे ह्या कृतीन दाखोवन दिले की खऱ्यांनीच 39A हे जे कलम आसा हें घातक आसा, म्हणून मुख्यमंत्र्यान आदेश दिलो की ते कॅन्सल करचें म्हणून मंत्र्याक. आनी मुख्यमंत्र्यान अशेंय म्हटलें वचून की ते थंय खऱ्यांनीच जमीन ते झोन अप्रुवल दितना प्रोविजनल थंय गेल्ले काय ना हो डावट म्हणून ती व्हॅली म्हणटालो मुख्यमंत्री. म्हणजे कितली तफावत प्रशासना भितर, कितली तफावत सरकारा भितर. मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघातले जे येद्या 80,000 स्क्वेअर मिटराच्या कन्वर्जनाची जर TCP खातें हे कन्वर्जन करता आनी मुख्यमंत्र्याक त्याची कल्पना ना आनी मुख्यमंत्र्याक आदेश दिवचो पडटा की ते कॅन्सल करा म्हणून, जाल्यार पुराय गोंयान भितर ह्या 39A चो कशा पद्दतीन वापर जाला आसतलो हे आनी वेगळें सांगपाची गरज ना. आनी दुसऱ्या वटेन मंत्री म्हणटा की आमी सामान्यांक खातीर 39A हाडला. आतां 80,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी कोणें 39A अंडर घातिल्ली तो आतां सामान्य काय अतिसामान्य काय मंत्र्याची सामान्य हाची व्याख्या कितें हाचो आतां खंय तरी ताजेर PhD करपाची म्हाका दिसता गरज आसा. सो म्हणून म्हाका परत याद जाली बाळासाहेब ठाकरेच्या त्या उतरांची की हीच ती लोकशाही और अशी लोकशाही आपूण मानिना अशें ठाम मत टीव्हीच्या इंटरव्यूनी सांगपी मनीस तो. आनी आपले ह्याच बाबतीन न्हू वेगवेगळ्या बाबतीन सुद्दां आपली मतां उक्तेपणान तो मांडटलो. आनी ही सद्याची गोंयची परिस्थिती पळय जाल्यार बाळासाहेब ठाकरे म्हणटालो ते खरेंच ही असली लोकशाही मानप काय कितें होच मोठो प्रश्न आसा. सो आतां मुख्यमंत्र्यान आपल्या कृतींतल्यान दाखोवन दिला की हें 39A हें कितलें घातक आसा तें आनी ताचो वापर कसो चुकीचो जाता तो. सो विरोधक जे मागणी करतात, गोंयचे वेगवेगळे एक्टिविस्ट जे मागणी करतात, सामाजीक वावुरपी जे मागणी करतात, फेर्देन रिबेलो सर जी मागणी करता इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटांतल्यान, ही
खरें म्हळ्यार तत्वता किंवा इन प्रिन्सिपल ती सारकीच आसा हें मुख्यमंत्र्याच्या कालच्या कृतींतल्यान स्पश्ट जालां. सो मुख्यमंत्र्यान आतां त्याच पावलार एक पावल फुडें मारून हें 39A जें आसा तें कॅन्सल करून उडोवचें आनी तें एक धाडस दाखोवचें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय मुख्यमंत्र्याच्या भुमिकेचें स्वागत करतलो, मुख्यमंत्र्याच्या विचाराचो आदर करतलो आनी खऱ्यांनीच मुख्यमंत्र्याक भितर कोणो आसा हें सिद्ध जातलें. सो ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ह्यो सगळ्यो बाबी स्पश्ट जातात. म्हाका दिसता हाचेर सरकारान मुख्यमंत्र्यान स्वता विचार करचो आनी तांणी काल सांखळेन भितर हो जो आदेश दिला हो खऱ्यांनीच स्वागतार आहा, वेलकम करपा सारको आसा. सो सांखळेंतल्यान भायर आयला तेणें 39A हें सेक्शन तें गोंयच्यान भायर रावचें म्हणजे म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याच्या रिणान गोंयकार उरतलो अशें हांव म्हणत आनी आमी हांगाच थांबता. मुख्यमंत्री हाचेर विचार करतलो अशी अपेक्षा सगळे गोंयकार म्हाका दिसता बाळगून आसतले. सो हाचेर विचार मुख्यमंत्री करतलो अशी आशाय आमी बाळगिता आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The voice for